बारांक सुरवात जाली भजनाक. प्रत्येक 3-3 बाराचो हें आसता, भजनी मंडळ येता आनी 3-3 तासांनी 24 वरां एक पार करता काय कंटिन्यू? ना 3 तास. 3 तास. 3 तास एक. आणि हो आता कितले पर्यंत चलतलो? आता द्वादशीक सांजचो सोंपतलो. सांजचो सोंपतलो. आणि मुख्य जो सप्ताह आसा तो त्या सकाळ पासून कसले मुख्य म्हणजे काय 7 दीस सप्ताह सप्ताह म्हणतात. आणि मुख्य दीस तो एकादशी. एकादशी उत्सव हो केन्ना सुरू जाता? एकादशी उत्सव नाही, एकादशीची निमाणी रात सकाळपासून लोकांचे येणे सुरू असतात. काय विधी काय असतात? सांजचे हे असतात, बैठकी असतात गायकांची आणि चित्ररथ येतात. ओके. आणि सकाळचे तसे काय देवीकडे देवाकडे बी लघुरुद्र चालू असतं. लघुरुद्र चालू 7 दीस चालू असतं. 7 दीस चालू असतं. आणि मागीर हेंचो समारोप केव्हा जाता म्हणटा? आदले दीस काय? ना द्वादशी दिसा. द्वादशी दिसा समारोप. सांजचे सगळे मेल जमा जातात आणि आरती करतात. आयज आमी मांद्रे मदला माज हांगासर जे देव सप्तेश्वर आणि श्री देवी भगवती हांच्या मंदिर वाठारात आसात. 17 रोजी सावन हांगर सप्ताह सुरू जाला आणि तो सप्ताह 23 तारीख मेरेन चलतलो. त्या उपरांत जी कार्तिकी एकादशी उत्सव आसा तो उत्सव व्हडा प्रमाणान हांगर साजरो केलो जाता. सप्ताह 7 दिवस मंदिरान सुरू आसात. थळावे जे भजन कलाकार आसात ते भजन कलाकार अखंडितपणे भजन सेवा करतात. नाद सुरूच आसता. 7 दीस असो नाद आपणाक पळोवंक मेळटा. आणि जेन्ना कार्तिकी एकादशी उत्सव सुरू जाता त्या वेळार ह्या मंदिरान लोकांची गर्दी व्हडा प्रमाणात आसता. भावीक व्हडा प्रमाणात येतात. मंत्री आमदार सगळे सरपंच देवदर्शन घेतात, भावीक देवदर्शन घेतात. त्याच बरोबर लोकां खातीर जे श्रोतेगण असतात त्यांच्या खातीर वेगवेगळे गायक कलाकारांचे मैफली ह्या वाठारात आयोजित केल्ले जातात. ह्यो सप्ताह सुरू करण्या फाटले मुखेल कारण मांद्रे गावात फाटल्या कितलेक वर्षां सावन दुष्काळ पडलेलो. तेन्ना शेतकरी एकठांय येवन देवाचो धावो केलो, देवा कडेन नवस केले की देवा अंदू तरी पावस पडानी आणि आमची शेती बरी फुलानी. त्यानुसार निसर्गान कृपा केली शेतकऱ्यांची आणि भरभरून पावस पडलो आणि त्या वर्सा भरभरून शेतां पिकली. आणि त्या वर्सा सावन सुरू जाल्लो हो सप्ताह अखंडितपणे आयजूय सप्ताह सुरू आसा. या सप्ताहाक व्हडा प्रमाणात नागरिकांनी उपस्थित लावचे अशें देवस्थान समिती वेळोवेळा आव्हान करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर.